नमस्कार, आरडीएक्स गोवाच्या कोकणी खबराचित्रांत तुमकां सगळ्यांक दिपाली नायकाचो येवकार. सुरवेक पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो. केपेचे उपअधीक्षक, निरीक्षक आनी हेर सरकारी अधिकारी कावरीच्या बेकायदेशीर मायनिंगेंत घुसपल्यात. 4 टन माल लिपोवपाचे चल्ला कारस्थान, कावरीच्या लोकांचो आरोप. जीसीईटीचो निकाल झालो जाहीर. सुमार 11,000 विद्यार्थी बशिल्ले परिक्षेत. 15 ते 24 मे मेरेन व्यावसायिक शिक्षण घेवपा खातीर मेळटले प्रवेश. मुखेलमंत्री मनोहर पर्रिकरान कावळे भागातले मीन येरादारी विशीं थळाव्या लोकांक विश्वासांत घेवचे. आलेक्स रेजिनाल्डाची मागणी. नेसायेचा जुझे आरियल हांगा बॉम्बस्फोट जावपाच्या प्रकरणात राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड पंगडान मरण आयिल्ल्या पपलू मुलगंडाच्या घरांतल्यान सुमार 72 गांवठी बॉम्ब केल्या निकामी. आनी मायनिंग संबंधान देशांत नवो कायदो लागतलो चालीक. संसदेत बील सादर. राज्यसभेचे खासदार शांताराम नायकान दिल्या माहिती. आता खबरो विस्तारान. केप्याचे उपजिल्लोधिकारी अजित पंचवाडकर, केप्याचे उपअधीक्षक, निरीक्षक आनी हेर सरकारी अधिकारी कावरीच्या बेकायदेशीर मायनिंगेंत घुसपल्ल्यात असो खर आरोप कावरीच्या अटक जाल्ल्या लोकांनी केला. सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशा प्रमाण मायनिंग येरादारी जाता थंय सरकारी अधिकारी रावपाक जाय. मात ह्यान आदी बेकायदेशीर मायनिंग केल्ले लोकूच आतां परते मायनिंगेंत आयल्यात हें पळोवन आमी तिडकले, अशें अटक जाल्ल्या लोकांनी सांगलां. कावरे 7 लाख टन माल आसा, मात हे सरकारी अधिकाऱ्यांनी 4 लाख टन माल लिपोवन दवरला असो आरोपूय तांणी केला. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजीच्यान गौतम शिरोडकर. जाल्लें आसा की आमच्या गांवांत आमकां अशें दिसून आयलें की इल्लिगल मायनींग चालू आसा, ऑक्शनींग जाल्लें आसा, पूण जें आयन ऑर ट्रान्सपोर्टेशन आसा पळय न्हू, हें टोटली इल्लिगली. म्हणटकीर दुसरे दिसा पळोवपाक गेले जाल्यार थंय गेल्ले जाल्यार आमकां थंय एक दोग तीग जाण कॉन्ट्रेक्टराचे मनीस दिश्टी पडले, जे ऑलरेडी इल्लिगल मायनींगे हेजे पयली 2007 सावन जेन्ना जे मायनींग जाल्ले पळय न्हू, तिथे इनवॉल्व आसलेले. आमी तांकां कांय विचारूं ना. आमी ते कन्सर्न मायनीच्या ऑफिसान वचपाची ट्राय केली, तर आमकां थंय कोणूच मनीस दिश्टी पडना. पूण थंय आमकां मायनींग एक्टिविटीज दिश्टी पडल्यो. कन्फर्म जालें की जावप ट्रान्सपोर्ट चालू जावपाक शकता. पूण हें सगळें लोकांक अंधारान धरून अशें कितें, कोणाक आमी इतले गांवांत मदीं आसा, गांवच्या लोकांक सुद्दां खबर ना. म्हणटकीर आमी तेजे बाबतीत मेमोरेंडम आमी मायन्स डिपार्टमेंटाक, एस पी सावथ कलेक्टर आनी मागीर चीफ सॅक्रेटरी एक सीएमाक धाडलें आनी परिमल रायजो मॉनिटरींग कमिटी आनी एक्सपर्ट कमिटीचो मेंबर जाल्लो आसा. सो जेन्ना हें दिवपाक हांव पणजे येयल्लो आसलो तेन्ना म्हाका म्हणपाक लागलो, हांवें विचारलें एक डायरेक्टराक की डायरेक्टर बाब अशें अशें आसा खरी खबर. तो म्हणपाक लागलो हय, पूण कशे पद्दतीन चालू जातलें, तुमी कितें रिगार्डींग ट्रान्सपोर्टेशन ते गायडलायन्स आसा तुमचे कडेन? तो म्हणपाक लागलो आमी सगळें केल्लें आसा, रुल्स त्याच बाबतीन आसा आनी ते मॉनिटर करपा खातीर एज पर द सुप्रीम जजमेंट थंय मायनींग डिपार्टमेंटाचो आनी जे जे कन्सर्न डिपार्टमेंटाचे मनीस ते आसतले. म्हणजे बरें आसा, ते दिलो तांकां आनी हांव गेलो परतो. जाल्यार विचारपाची ट्राय केली तांकां हांवें डायरेक्टराक की हे बाबतीन तुमी आमकां लोकांक सगळें अंधारांत कित्याक दवरलो, आमकां कित्याक सांगूं ना. आमच्या गांवचे कामां भुरगीं आसा, आमच्या गांवचे ट्रक आसा, हे तांकां तुमी सांगूं ना कितें, कित्याक आमकांय रोजगार जाय, आमकांय काम जाय. तो म्हणपाक लागलो हें कितें आसा, सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा आनी आमकां तुमकां इनफॉर्म करपाची कसलीच गरज ना. पेपरांनी बी येतलेंच तें तुमी जाय जाल्यार पळोवपाचें, पूण आमकां तुमी पर्सनली इनफॉर्म करपाची गरज ना. जेन्ना ऑफिसांतल्यान भायर येयलो तेन्ना कळून येयलें की तेंच्यांनी ट्रान्सपोर्टेशन सांजचे अरावंड 5 वरांचेर स्टार्ट केलें. जाल्यार मागीर आमी दुसरे दिसा परत सगळे गांवचे लोक सगळे गेले विचारपाक. आमकां तुमी सांगा आमच्या गांवांत कितें चलता तें, आमचे ह्या गांवांत हे लोक रावपाचे, हे गांवचे लोक ह्या गांवांत तुमी कळना आसतना कशें करपाक शकता. आमी हाडप ट्रान्सपोर्ट तुमचो हाडयना कांय ना कांय ना, कितें सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट जाल्लो आसा. तेन्ना आमी गेले तेन्ना आमकां दिश्टी पडलो सगळो आख्खो टोटल पुलीस फोर्स, ते IRB, ते मागीर स्पेशल फोर्स, मागीर पुलीस 2-3 PI, मागीर राम आसले आमचो केप्यां पुलीस स्टेशनाचो. तेन्ना आमकां इनफॉर्मेशन फायंड आवट करपाची ट्राय केली. आमी विचारलें की कन्सर्न डिपार्टमेंटाचो आमकां मनीस दिया. तेन्ना थंय एकटोय कन्सर्न डिपार्टमेंटाचो मनीस ना, ना ती जेलाचो मनीस ना, ना ती डायरेक्टर ऑफ मायन्साचो मनीस ना, ना ती जो कोण बिडर आसा ते बिडराचो मनीस ना. थंय आमकां दिश्टी पडटा तर हे जे इल्लिगली मायनींग करताले पयली न्हू तेच मनीस,
तारखेक आम अरेस्ट केलो, 8 तारखेक आम अरेस्ट केलो आनी रातभर ते 8 तारखेक रातभर आमक हिंग दवरप. 8 तारखे अराउंड सकाळी जावन 11 अरेस्ट केलो, 11 टायम अराउंड 11 सुमार अरेस्ट केलो. दिसभर आमक जेवण खाण कांय दिवं ना. रातचे आमक डिफरंट डिफरंट लोकोपांक घातले, थंय बी आमक कांय ना, उदक सुद्दां दिवं ना. दुसरे दिसा आमक दनपारचे अराउंड 1 सुमार परत आमक एसडीएमा मुखार प्रोड्यूस केला. सेम आमी ते विचार, तुमी बेल जाल्ले आसा तुमी वचपाक शकता. आमी विचारलें की पयलो आमचो क्वेश्चन तोच आसा, आमकां कितें अरेस्ट केलें तें सांगा, आमकां ह्या बाबतीत अंधारा कित्याक दवरता सांगा, आनी आजून पर्यंत डायरेक्टर ऑफ मायन्स जावं कन्सर्न डिपार्टमेंट हेजेर कित्याक उलोवपाक सोदना, कित्याक सांगना, ते इतलें सांगा. ना बाबा तुमी चला म्हण पावलो, तुमची बेल जाल्ली आसा तो मागतलें. आमकां प्रेशरायज करता हांव डेप्युटी कलेक्टर अजीत पंचवाडकर, तेंकां सपोर्ट आसा, तेणी हें केल्लें आसा, डायरेक्शन दिलें. आमचो PI राम आसरे, मागीर DYSP केपें, हे सगळें इनवॉल्व आसा हे सगळे भितर. आनी हे सगळ्यांक मेळून आमचो हॅरेसमेंट केल्लो आसा, कित्याक लागून तर इल्लिगल मायनींग परत चालू जावपा खातीर. आतां आयन ओवर आसा, आमचे गांवचे वर्कर सांगता थंय मोर दॅन 6 लॅक्स आसा, अर्दो मार्जीन निपोवन दवरलो आसा. अक्षरशा मायनींग जे डंप आसा पळय तेजे उतर रिजेक्शन घातलेलें आसा आनी निपोवन दवरलो आसा. आनी तो सांगता 3 लाख हांगा हो फक्त 3 लाख टन ओवर आसा, जाल्यार उरिल्लो हो मोर दॅन 6 लॅक, अरावंड 4 लाख टन ह्या म्हालाचें कितें, ह्या आयन ओवराचें कितें कितें जावपाचें, हो चोरपाचो, हें लॉस कोणा, हें आख्खे गोंयकारांक, हें आमची लोकांक सगळ्यांक हें लॉस, हें चोरपा सोदता परतून. शेनवारा सकाळी GCET निकाल जाहीर जालो. फिजिक्स, कॅमेस्ट्री, गणित आणि बायोलॉजी हे 4 विषय घेऊन सुमार 11,000 विद्यार्थी या परीक्षेत बशिल्ले. 15 ते 24 मे मेरेन व्यावसायिक शिक्षण घेवपा खातीर प्रवेश मेळटले. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकर. सिन्स 2005 गोवा कॉमन एंट्रन्स टेस्ट इज बीइंग कंडक्टेड बाय द डायरेक्टरेट ऑफ टेक्निकल एज्युकेशन फॉर एडमिशन्स फॉर द फॉलोइंग प्रोफेशनल डिग्री कोर्सेस इन द स्टेट ऑफ गोवा. दे आर मेडिसिन, dental medicine, engineering, pharmacy and homeopathy. This year the test was conducted on Tuesday 6th May 2014 and on Wednesday 7th May 2014 across 11 centers in the state. 3,403 candidates registered to appear before the CET, conducted in 4 subjects. Namely, physics, chemistry, biology and mathematics. The test results have been evaluated and processed within 2 working days, meaning they were ready yesterday. Using electronic objective response sheet technology, this is what is used throughout the country. It's an optical reader system where your sheets are on. The answer sheet is separate, you black it out, I think, with pencil. Pen, in Goa pen. In pen, yeah. Pen, no, usually not pencil. And it's put into a machine, it reads it and gives you the marks instantaneously for the result. No human hand has to get into it at all. So, the machine does not know the numbers and names of people, has no association with it, so it's quite an impartial system. The test has been conducted and results prepared with the active cooperation of IIT Bombay. मुख्यमंत्री मनोहर परिकरान कावरे भागातले मीन यारादारी विशी थळाव्या लोकांक विश्वासान घेवचे, तांच्या तोंडातलो घास काढचो न्हय. खण खात्याक मिनाचे यारादारीत पारदर्शकता हाडपाक अपेस आयला असो आरोप कुडतरीचे आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड हांणी केला. RDX गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. Yesterday in Kavre, we went to the site and what we found on the site, ore which is stacked showed 13,800 tons. The stack itself on physical verification just by roaming and assessing the quantity is much higher and much more than what has been projected. The board which was put on the stack itself was not proper. The board showed, the cover of the board just came out and internally showed something else. Showed what? Showed the board was of the plantation actually, the forest plantation which has been done on the backside. Now this type of issues, when Supreme Court is involved, the district administration has totally failed, the mining department has totally failed in bringing out a transparency in the whole issue. Now in spite being under scanner of the Supreme Court, if the administration is doing it, what is the justice to a common man?
Now the people of Kaveri came to us. We have not gone there on our own. I have gone there as a member of the party, as a member of the opposition, to do my duty. And the people of Kaveri called us. I also assessed, went to the site to see what was happening. Now, nobody demanded that mining should be stopped. Nobody demanded that transportation should be stopped. None, at no point of time, nobody said anything there. We said only one thing, the people said only one thing, that they wanted transparency, they wanted the papers, they wanted something to substantiate the claim of the government that they are doing legally. The Saitir Gyaldalari, representative of the company who is auctioned over, बाकी कोण ना मायनी डिपार्टमेंटाचे कोण ना जेन्ना आम्ही बॉम्ब मारली जेन्ना लोकांनी बॉम्ब मारली हांव म्हणणं आम्ही म्हणणं लोकांनी बॉम्ब मारली तेन्ना सगळे तुम जागेर येयले आतां तेणी ओर थिंग गेले जाल्यार कोण मनीस ना गव्हर्मेंटाचो जावं मायनींग डिपार्टमेंटाचो ऑफिशियल सांगतात वी आर मॉनिटरींग ऑन ऑन गुगल म्हण आतां गुगलाचेर हे पर्रीकरान सारकें सिद्ध केलां असेंब्लीन गुगल रॉंग आहा म्हण की गुगलाचे बेस शाह कमिशन रिपोर्टाचेर जेन्ना शाह कमिशनान रिपोर्ट दिले गुगलाचेर तो रॉंग आहा म्हण आतां मनोहर पर्रीकर एज अ मायनींग मिनिस्टर कित करूं सोदता की पोत्तून इरेग्रिटी करूं सोदता ओ इज कनायमी हांव तिजेर चार्ज करता तूं कितें आहा तें सिस्टमॅटीक कर लोकां बारीक लोकां थंय त्रासांत उडयनाका जे पड तूं लोक जे पड थंय कोण बारीक लोक आहाय तांकां दे ओन्ली वॉन्ट दॅट दे शूड बी टेकन इन टू कॉन्फिडन्स बाबा थंय कितें चलत तें आतां घेवया एक ल्हानसो वेवसायीक विसव Baywatch Resort. Discover Goa and more with the people who know Goa. Senapati Beach Road, Kolwa, Salset, Goa. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Anywhere at any time, 24-hour service available all over Goa. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Contact us at 09637164777, 09822137923. Also email us arvind.dabolkar@yahoo.com. Hello viewers, here is RDX Goa quiz for you. RTC, reference to context. Who said to whom? I once again pledge my soul and my life to this beautiful city. Who said this to whom? Send in your answers to featuresrdxgoa@gmail.com or SMS to 9552288581 and win attractive prizes. Hurry! Sobit dishya ashe konak disana. Bhangar sobit kai vadeta. भांगर आणि रुपया वस्ती खातीर सारकार ज्वेलर्स कदम बस स्टँड पणजे भांगर म्हारग जाला येऊ नाकात गोल्ड प्लेटेड कांकणां पाटली पिचोडी तोडे घ्यात वैभव ज्वेलर्स सारकार ज्वेलर्सा सामकार कदम बस स्टँड पणजे हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतिया मेळटा एकदा येयात आनी धादोशी जायात साळकार ज्वेलर्स विसावा उपरांत तुमकां येवकार
नेसानी सज्जुजे आरियल हांगा बॉम्बस्फोट जावपाच्या प्रकरणात राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड पंगडान मरण आयिल्ल्या पपलू मुलगंडाच्या घरांतल्यान सुमार 72 गांवटी बॉम्ब निकामी केले. दुसरे वटेन पपलू आनी तांच्या संपर्कात आशिल्ल्या कांय जाणांचेर गुन्यांवकारी स्वरुपाच्यो केशी नोंद जाल्ल्यो आसात. तशेंच फाटली साबार वर्सा सावन पपलू ह्या गांवटी बॉम्ब तयार करपाच्या बेकायदेशीर प्रकरणात घुसपल्लो आसलो अशें पुलीस तपासांत स्पश्ट जालां. लेफ्ट कर्नल ए बाळकृष्ण हांच्या फुडारपणा खाला हो एनजीओचो पंगड गोंयांत आयिल्लो. ह्या प्रकरणाचो तपास करपा खातीर बेळगांव सावन पुलीस पंगड गोंयांत आयला. पपलू हो फाटले साबार वर्सा सावन बेकायदेशीर रितीन गांवठी बॉम्ब तयार करतालो आनी रानटी जनावरांक मारपा खातीर ताचो वापर करतालो. ह्या रॅकेटांत आनीकूय लोक घुसपल्ल्याचो पुलिसांक दुबाव आसा. Purpose of hunting wild animals. So basically what type of animal he was to... So far what we have known from the witnesses is that he used to hunt fox and wild boars. पपलू कडेन संपर्क आशिल्ल्या कांय जणां कडेन जबानी घेवपाचो वावर पुलिसांनी सुरू केला. All the antecedents relating to the deceased and who is also the accused in this particular case that we have registered under the Explosive Substances Act. Basically he was from Hubli. All his relatives, the eyewitnesses, his friends, his acquaintances, his colleagues, whoever were involved, they're all summoned, picked up and we had शुक्रारा तो रावतालो त्या रुमांतल्यान धातूच्यो वस्तू तशेंच स्फोटकांक करपा खातीर वापरपी पावडर पुलिसांनी जप्त केला. ह्यो सगळ्यो वस्तू तपासा खातीर फॉरेन्सीक प्रयोगशाळेक धाडटले अशें पुलीस अधीक्षक कार्तिक कश्यपान सांगला. Which material is this that we'll only get to know after the FSL reports come. So basically he was using this to kill animals or whether he was selling this bomb to some people? Not so far we... निकामी केल्ले गांवठी बॉम्ब चिऱ्यांचे खणीचेर व्हरून ताचो विलो लायतले अशी माहिती ताणी मुखार दिल्या. पपलू हो फाटल्या 25 वर्सां सावन गोंयांत आसा. सध्या तो मडगांवच्या SGPDA मार्केटांत नुस्तें निवळ करपाचें काम करतालो. घरातूच गांवठी बॉम्ब तयार करून उपरांत तो रानटी जनावरांक मारतालो. इन गोवा फॉर 25 इयर्स सो ही इज बीन स्टेइंग इन मेनी रेंटेड प्रॉपर्टीज इन एक्चुअली हिज प्रोफेशन वॉज कटिंग एंड क्लीनिंग ऑफ फिश इन मार्केट बट ही ऑल्सो यूज टू वर्क एज अ पोचर इन द फॉरेस्ट ऑफ पंडा वेर ही यूज टू यूज सर्टन होममेड एक्सप्लोजिव्स homemade, country-made bombs to kill wild boars. And then he used to sell that meat to a lot of people. So we have summoned and questioned and people who had bought meat from him also and people who had seen him with these kind of small crude bombs. So have you got any information that from where he was procuring these explosives? शुक्रारा दक्षिण गोयचे प्रभारी पुलीस अधीक्षक कार्तिक कश्यप तसेच साष्टीचे पुलीस उपअधीक्षक मोहन नायक आणि हेर पुलीस अधिकारी घडणुकेच्या थळाचेर हजर असले. सकाळ सावन थळाचेर ह्या प्रकरणाचो तपास चालू असलो. त्या उपरांत राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड पंगड पावलो आणि सांजवेळा ह्या पंगडान पपलूच्या त्या रुमात सोद घेतलो आणि तांकां सुमार 61 जिवे गांवठी बॉम्ब सापडले. त्या भायर स्फोटकां करपा खातीर वापर जावपी हेर कांय वस्तूय सापडल्यो. ह्या पंगडान ते जिवे गांवठी बॉम्ब निकामी केले. पपलूच्या रुमांत साबार जिवे गांवठी बॉम्ब सापडल्यात. हे घडणुकेचो आकांतवादी प्रकारा कडेन कसलोच संबंध ना म्हणपाचें स्पश्ट जालां अशें पुलीस अधीक्षक कार्तिक कश्यपान घडणुकेच्या थळार पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलां. That this is no way related to has any link to any terror module or any terror group in the country. फाटल्या काय काळा सावन हो पपलू स्फोटकां हाडून घरातूच गांवठी बॉम्ब तयार करतालो. त्या उपरांत रानटी जनावरां मारपा खातीर ताचो वापर करतालो. हेवूय उक्ताडार आयला अशी माहिती ताणी मुखार दिल्या. पपलू कडेन जांचो संपर्क आसलो त्या मनशा विशींची चवकशी सुरू केल्या.
हातूंतले चडशे जाण गुन्यांवकारी स्वरुपाच्या प्रकरणांनी घुसपल्ले आसात म्हणपाचे स्पश्ट जाला. ह्यान पयली पोपुलू कडेन स्फोटकां सापडिल्ल्यान ताचे आड फोंडे पुलीस स्टेशनाचेरूय कांय केशी नोंद जाल्ल्यो आसात अशें पुलिसांच्या तपासांतल्यान स्पश्ट जाला. मजगतीं पोपुलू हो मडगांवां लेगीत कांय बेकायदेशीर प्रकरणांत घुसपल्लो आसा अशी माहिती मडगांव पुलिसा कडल्यान मेळ्या. मडगांवां इस्पिकांचे खेळ चलोवप तशेंच हेर गुन्यांव करपांतूय ताचो हात आशिल्ल्याचें कळ्ळां. We have checked all thoroughly with all the records available, but certain people associated with him that we have come across through the during the interrogation of the witnesses, they have certain cases registered against them in Ponda and other areas, who are believed to have been accompanying this fellow in his poaching and hunting activities. बिरेस्तारा जाल्ले गांवठी बॉम्बस्फोट प्रकरणांत पपलूक जाग्यारूच मरण आयिल्ले जाल्यार ताची घरकान आनी भुरग्यां सयत 5 जाण जखमी जाल्ले आसात. आकांतवादी प्रकार आसपाचे भिरांतेन पुलीस अधिकारी आनी तपास यंत्रणेची धांवपळ जाल्ली. मात चवकशे उपरांत हे घडणुकेचो आकांतवाडा कडेन कसलोच संबंध नाशिल्ल्याचे स्पश्ट जाले. Okay, any statements recorded from the bike? Yes. We have recorded details here, and she is the eyewitness, and most of our conclusions we have arrived because of the not just the wife but also the other people who are around, other victims. The case is booked under the express. As per Nyasai Gamak Pai, Furzala, Taji investigation, Magister Police Sali Kartale. आणि हजी सविस्तर माहिती एक दोन दिसांनी उघडी घातली. आज आमच्यानी जो स्फोट झाला तो तो दिस पडला. हजी बाहेर कोण काय शकना, पोलिसी बी काय सांगू शकना. हे वापरतले जनावर भरपाक इतलेंच सध्या तरी हे झाला. पण शेवटी खंयचोय बॉम्ब स्फोट ऑफ लो इंटेन्सिटी जावं हाय इंटेन्सिटी जावं आयज काल ताजे इन्वेस्टिगेशन सिरियसली जाता आणि सिरियसली जावंक जाय. दुसरी गजाल म्हणजे कितें, गोंयांत हाल्ली गुन्य खूब वाडटात. चोरी जावं, डाकोरी जावं आनी इतर प्रकारचे हे सगळे जर लक्षांत जाल्ले जायत लॉ अँड ऑर्डर मशिनरी कडेन सरकारान लक्ष दिवपाची गरज आसा आनी सिरियसली लक्ष दिवपाची गरज आसा. हांव समजता की सगळ्या कडेन सरकार पावना किंवां सगळ्या कडेन सरकाराक लक्ष दिवपाक शक्य ना, सगळे कडेन पुलीस दवरप शक्य जायना, पूण तरी सुद्दां जागृताय ही आसूंक जाय. हांव हातूंत पॉलिटिक्स कांय उलयना, पूण पयलीं पळय अशें कितें जालें तर रोखडेंच आमच्या सरकाराचेर ब्लेम येतालें. हांव ह्या सरकाराचेर ब्लेम करना. हांव इतलेंच म्हणटा की जागृताय आसूंक जाय, जें कितें आसा गोंयकारांनी युनायटेडली फेस करपाक जाय. चोरी जावं, डाकोटी जावं, बॉम्ब स्फोट जावं, त्यो पालोवपाचे आनी लिपोवपाचे प्रयत्न जावपाय ना. तुमी प्रत्येकान पळय भाड्याक दवरतात तांणी हें दिवचें, तांची माहिती दिवची, तांकां एड्रेस घेवचो, तांचो फोटो सबमीट करचो, फॉर्म बी प्रिस्क्रायब केल्ले आसात तें करचें अशी सरकारा तर्फे एक निर्देश आयला आनी एक कायदो बी आयिल्लो आसा. आनी ताजें पालन ती जागृताय एन जी ओज पळय आसा जे पळय समाजांत पळय वावरतात किंवां चड करून हांव पंचायतींक सांगतात तांणी हें फुडाकार घेवन बाबा तांकां खबर आसता हे पंचायतीन कोण आसा, कोण भाड्यान रावता. तांचे कडेन स्वता जावन भटकारा कडेन भटकारणी कडेन वचून बाबा तुमी तुमगेर कोण रावता. मायनिंगा संबंदान देशांत नवो कायदो जातलो. ह्या संबंदान मायन्स आनी मिनरल उदरगत नियम ह्या बील संसदेन सादर केला आनी ह्या बिलाचेर अभ्यास जावन ते चालीक लागपाचे आसा. ह्या कायद्यान पारदर्शकता आसतली. मायनिंगा संबंदान लोकांची गाराणी आयकून घेवपाक राष्ट्रीय लवाद आनी राज्य लवाद करपाची तरतूद ह्या कायद्यान आसा जाल्यार फास्ट्रॅक कोड आनी राज्य सरकाराक चड अधिकार दिवप ह्या कायद्यान मुखेलपणान मांडला अशी माहिती राज्यसभेचे खासदार शांताराम नायक हांणी केल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. मायनिंग संबंदी देशांत एक नवो कायदो येवपाचो आसा आनी ह्या संबंदी मायन्स अँड मिनरल डेवलपमेंट अँड रेगुलेशन बील 2011 हे संसदेत बील दाखल केला. हॅज बीन इंट्रोड्यूस इन पार्लमेंट. स्टँडींग कमिटी वचून ताजो रिपोर्ट आयला. म्हणटकच आतां ते बील आसा ते कायदो जावपाक तयार आसा आनी ह्या कायद्यांत
हे बील म्हणजे क्रांतिकारक असा आणि तातूंत कितें आसा अनेक गोश्टी तातूंत आसात. तातूंत आसा म्हणजे कितें लीज लायसन्स पळय दिवपाचें आसा लीज पद्दत दिवपाची आसा ती सिंपल आनी ट्रांसपरंट आसतली. तातूंत कसलोच हें कोणाकय पळोवपाक सगळें ऑनलायन सगळें पळोवपाक कोणाक दिल्या लीज कितल्या दिल्या सगळी म्हायती तातूंत आसतली. दुसरें एक वेगळो तातूंत प्रकार आसा की ल्हान ज्या जाग्यार मायनींग बी आसा कॉपरेटीव सोसायटीक सुद्दां अधिकार दिल्लो आसा आनी कॉपरेटीव सोसायटी करून मायनींग करपाचें. कदाचीत आमच्या गोंया सारक्या केन्ना लागू पडचें ना पूण कांय प्रांतांनी अश्यो बारीक बारीक मायनींग डिपॉझिट्स आसात ज्या जाग्यार थंय हें येवं शकता. नॅशनल ट्रायब्युनल आनी स्टेट ट्रायब्युनल मायनिंगाचे संबंदी एफेक्टेड लोक आसात तांची गाराणी आयकुपा खातीर हीं दोन प्रकारची ट्रायब्युनलां करपाची तरतूद ह्या कायद्यांत आसा. तिसरें म्हणजे म्हत्वाचें फास्ट ट्रॅक कोर्स. कसलीय मायनिंगची प्रॉब्लम आसा जायत ती फास्ट ट्रॅकां वतली आनी बेगींतले बेगीन ताचो सुटाव जातलो ही तांणी तरतूद केल्ली आसा. आनी अत्यंत म्हत्वाचें की आज पर्यंत सेंट्रल गव्हर्मेंटाकच चड अधिकार आसताले मायनींग संबंदी. ह्या कायद्यांत स्टेट गव्हर्मेंटाक पावर अदीक दिल्ली आसा. प्रत्येक जबाबदारीन तुमी मायनींग चलोवपाचें सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे परत परत धकलपाची गरज ना तुमच्या हातांत सगळें दिल्लें आसा. ह्या तरेचो हो कायदो आसा. म्हणटकीच हो कायदो येतकीच तातूंत मायनिंगेचे फिल्डाक क्रांतिकारक बदल जातलो. हें करतले हें हांव सांगूं आदर्श लॉ आसता इफ द लॉ इज आयडियल लूज गूड एनी गव्हर्मेंट वील एक्सेप्ट डॅट. शाह कमिशन गोंयांकच पयलीं आयलें हो एक म्हत्वाचो विशय आसा. म्हाका दिसता सुप्रीम कोर्टान आयिल्लो काय खबर ना. शाह कमिशन डीड नॉट गीव ऑपॉर्च्युनिटी टू ऑल द एफेक्टेड पीपल ऑन दीस सिंगल पॉयंट द रिपोर्ट कुड हॅव बीन क्वेश्ड. शाह गोवा गव्हर्मेंटान आपल्याचेर कित्याक जबाबदारी घेतली कित्याक गव्हर्मेंटान सांगूं ना की हें शाह कमिशनचें चुकलें. आनी तातूंत व्हेरी क्लियर आसा जर तातूंत इफ यू डोंट गीव ऑपॉर्च्युनिटी इट हॅज टू बी गिवन. जे ट्रक ओनर्स जे बार्ज ओनर्स जे कामगार हे एफेक्ट जाल्ले हांचे तुमकां कांयच पडून वचूं ना आसल न्ही. 2 वर्स तुमी काडली हें बरोबर न्ही म्हजे कोताले. जेदो वेळार जजमेंट जालो त्याच वेळार हें ठरूंक जाय. आतां घेवया एक ल्हानसो वेवसायीक विसव. Dudhsagar Spa Resort, a rustic nature and adventure resort near Mollem Checkpost, Mollem, Goa. Goa is a paradise, and in this peaceful and lovely location, you have one more heaven, and it's Amonkar's Boutique Hotel in the world famous picturesque location Miramar. May it be stay, business, family, parties, or leisure. Amonkar's is equipped with the best for your comfort. Amonkar's Boutique Hotel, rooms, restaurant, and lounge. Misava upran tumka yokar. बायणा दर्यावेळेचें सुशोभीकरण अत्यंत गरजेचें आसा. वास्को शारांतली ही एकूच दर्यावेळ आशिल्ल्यान ताचें निवळसाण करून विकास करपाक जाय अशी मागणी थळावी नगर सेविका आनी हेर लोकांनी केला. वास्को शारांतले बायणा दर्यावेळेचें सुशोभीकरण करपा खातीर मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी निवडून येतनाच बुन्यादी फातर बसयल्लो. मात भाजपाचें सरकार सत्तेर आसून 2 वर्सां जालीं तरी ह्या दर्यावेळेचें सुशोभीकरणाचें काम आडकून उरलां. ह्या दर्यावेळे लोकांक कसलीच सुविधा ना. घाणयारें उदक ह्या दर्यांत मिस्तुराद जाता. पुराय दर्यावेळेर कोयर आनी नाका आशिल्ली बुरशेपणां जातात. पर्यटक ह्या कारणाक लागून ह्या दर्यावेळेर येवपाक फाट करतात. हांगसर येवपी पर्यटकांक कसलीच सुविधा उपलब्ध ना.
हे विषय या वाटरातील नगरसेविका सुनीता लेंडीस हिका विचारले त्यांना ह्या दर्यावेच्या सुशोभीकरणा खातीर आपण कितलेशेच वर्षा प्रयत्न करता मात सरकारी दरबारी त्याचा कसलाच निर्णय जायना असे तिने सांगले. फर्स्ट स्टेप हांवें घेयलोलो, फर्स्ट इनिशिएटिव्ह घेयलोलो इलेक्शन जावनूच काउन्सिलराचे, तेन्ना एक्स मिनिस्टर आसलेलो फिलीप तेको पासून हें घेवन हांवें ते सगळे नोट हाडून सगळें करून घेयले. ओके ते मागीर ते कितें जालें तें जालें, मात मागीर परत पारेकार येयलो आनी कोण येयलो सगळे ब्युटिफिकेशन स्टोन घायलो, पूण आजून पासून 2 वर्सां जालीं कांयच जावना. म्हाका ते पयलीं जाय आसलो ब्युटिफिकेशन ऑफ बायणा, कित्याक थंय आमचे एकूच बायणा बीच आसा. हांव सांगून तेंकां थोकलें, ते लेबर म्हाका म्हणटाय लेबर नाय, कोण म्हणटा गाडी चलनाय, आनी कितें थंय वचपा धाडपा दि एकूच न्हय. ते दर्यावेळेचे सुशोभीकरण केले जाल्यार हांगासर बरेचशे पर्यटक येतले असे लोकांचे म्हणणे असा. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान किरण बोरकार. बीच मरे सामकी इतकी बरी जाणा बीच, आणि आम्ही भुरगेपणा पहिले हांगा खेळपा बी येताले, पण आता किती झालं सगळं सायडीन बी पहिले झालं सगळी घाण, आणि घाण इतकी की लोक संडास करता. आणि दुसरी गोष्ट हांगा भुरग्यांक म्हणजे आता खेळपाक कांयच ना जाणा, आणि दुसरी गोष्ट किती भुरग्यांक खातलो म्हणल्या किती म्हणल्या कांयच ना हांगा जाणा, इतके हे झाले. एकदम बरी बीच ही सारखी. फ्रेंडा कडेन मागता की हे मातशी किती हांगा फेसिलिटी भुरग्यांक किती खेळपाक हेका, आणि दुसरे हांगा सगळे क्लीन करपाची गव्हर्नमेंटा कडेन मातशें मागता हांव. पळय आता लोक ट्युरिस्ट येताय, गोंयांत येताय, एअरपोर्ट लागी आहा, रेल्वे स्टेशन लागी आहा, लोक येताय वास्कोन रावताय, वास्कोन लॉजान रावताय, आणि हे बीच येयना, हे बीच किती येयना, इतके लागी आयलँड आहा, लोक पयसून येता आयलँडा बोट करून आयलँडा येतात, कालंगूट बागा जावं पुलवा जावं थिंगसून आयलँडा थिंगा येताय. गोंयांत एकूच आयलँडा हो बीच, नियर बाय बीच बायना बीच, पूण लोक येताय वास्को रावता, वास्को लाजान बी रावता, पूण हिंगा येना, हिंगा कितें येना, हिंगा घाण चलता. वास्को बायणाचे नुस्तें मार्केट सामके बिकट परिस्थितीन आसा. ह्या मार्केटांत वेवसाय करपी नुस्तेकारांक आनी भाजी विकप्यांक आपलो जीव धोक्यांत घालून वेवसाय करचो पडटा. ह्या मार्केटांत कसलीच साधन सोयी नात, लायट फॅन ह्या सारकेल्या सुविधांचो हांगासर उणाव आसा. मार्केटाचे छप्पर मोडिल्ल्यान उदक पाजरता. ह्या विशीं मुरगांव नगरपालिकेक सांगून तांणी कांयच केलें ना अशी कागाळ नुस्तेकारांनी केल्या. ह्या विशया वेल्यान पत्रकारांनी मुरगांवचे प्रभारी नगराध्यक्ष सैफुल्ला खान हांकां विचारले, तेन्ना 8 दिसां भितर लायट आनी फॅन घालपाचे उत्तर तांणी दिला. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान किरण बोरकार. डेफिनेटली जेन्ना हांव थंय चेअरपर्सन आसलो आनी जे वाडाचो जेन्ना कौन्सिलर आसलो तेन्ना आमी थंय टायर्स वगैरे घातलेले, आनी आतां जे थंय फॅन चलना तुमी म्हणटात ते भाशेन आमची ती तेंकां आमी सांगलेले थंयची एक कमिटी करा म्हणून, जे नुस्तेमार आसा तेंकां सांगलेले आमी की तुमी कमिटी काडा आनी ते भाशेन कितें तें आमकां सांगा म्हूण. आतां जे भाशेन थंय लायट तुमी म्हणटा सारकी चलना ऑर फॅन चलना, हांव प्रयत्न करतलो हे 8 दिसां भितर थंय फॅन आनी लायटी सारकी वेवस्थीत चलपाची. तशेंच थंय तुमी म्हणटा ते सारकें, पूण आमी थंय एक्चुली न्यू कन्स्ट्रक्ट करपाक सोदताले, ती बिल्डींग आमी डॅमोलिशन करून ते बरे प्रमाणे थंय आमी न्यू ते प्रोजेक्ट आमी हाडपाक सोदताले, तेका लागून फुडली काम आमी करपाक वचून जे पत्रे जे अशे ते मेंटेनन्स आनी हे केल्ले, आमी जे पत्रे फुटलेले आसलेले जावं थंय लायट नासलेली ते भाशेन आमी तशें काम केलें, आनी जाता तशें आमी ते बरे करूंक सोदता. 8 दिसां भितर समज फॅन चलना नाजाल्यार लायटीचे समज प्रॉब्लम आहा, एज अ वायस चेअरपर्सन आनी एज कौन्सिलर समज हांव प्रयत्न करून ते कंप्लीट करतलो. त्रास म्हणल्यार लागे लायटी आसना, फॅन आसना, ते नळे फुटला सगळे आनी गोता आखो बाजार सारको, उदीक बी सारकें येयना, बाजार धुवपा आमी पुलिंगाचें उदीक हाडून आमी बाजार धुयताय, हिंगा मुन्सिपालिटीकार धुवपा बी कोण येयना, आमीच धुयताय बाजार. तुमचे म्हयने म्हयने आखे येवन वताय न्हू बा ते मुन्सिपालिटीकार येवन पयशे व्हरताय, आमी पयशे सारके हारी करता. पयले दीस तर येयना जाल्यार फाटल्या दीस येवन तेणी पयशे व्हरता, दोनी दिसाचे आमी पयशे दितात तेंकां. मार्केट पळयल्या जाल्यार आमी भितर सरपाचें न्हू दिसता, कळ्ळें तुका. हांव म्हळ्यार 4 दिसां एक फावटी नुस्तें घेता हांव, कळ्ळें तुका. हांगा येयल्या जाल्यार पळय सगळे हांगा सगळे पळय वयर जाले पळय, ती मेंटेनन्स अजिबात कांयच ना ह्या मार्केटाक. सब पानी आता है और बाहर भी पानी आता है, क्या करना, व्यापार नहीं क्या नहीं. अब पैसा देता है म्युनिसिपैलिटी को? हाँ पैसा देता है, दिन को 10 रुपए देता है. लेकिन मेंटेनेंस होता है यहाँ पे?
कुछ भी पेपर नहीं है, वही बोले नहीं क्या भी नहीं धंधा बिल्कुल नहीं हम लोग का। रिपेयर होता है यहाँ पे, आप पैसा देके कुछ छत रिपेयर हो रहा है? कुछ भी नहीं है, रिपेयर नहीं होता है, वही बोले नहीं इधर देखो सामने दिखता है तुमको। आज कोकणी खबर चित्र सपोचा पहली परत एक फट पळूया गोयचे मुखेल खबरो। केपेचे उपअधीक्षक निरीक्षक आणि हेर सरकारी अधिकारी कावरीच्या बेकायदेशीर मायनिंगीन घुसपल्यात, चार टन माल लिपोवपाचे चल्ला कारस्थान, कावरीच्या लोकांचो आरोप। जीसीईटीचो निकाल झालो जाहीर, सुमार 11,000 विद्यार्थी बशिल्ले परीक्षेत, 15 ते 24 मे मेरेन व्यावसायिक शिक्षण घेवपा खातीर मेळटले प्रवेश। मुखेलमंत्री मनोहर पर्रिकरान कावळे भागातल्या मीन येरादारी विशीं थळाव्या लोकांक विश्वासांत घेवचे, आलेक्स रेजिनाल्डाची मागणी। नेसायेचा जुझे आरियल हांगा बॉम्बस्फोट जावपाच्या प्रकरणात राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड पंगडान मरण आयिल्ल्या पपलू मुलगंडाच्या घरांतल्यान सुमार 72 गांवटी बॉम्ब केले निकामी। आणि मायनिंग संबंधान देशात नवो कायदो लागतलो चालीक, संसदेत बिल सादर, राज्यसभेचे खासदार शांताराम नाईकान दिल्या माहिती। आजची कोकणी खबरचित्र हांगा सोंपता, तुम्ही पळयत रावात RDX गोवा। देव बरें करूं।